स्टेटमेंट जॉबाक लायता सॅलरी दिता बेकार दिसलें दिसता हांव बेकार आसा हांव कांय करना आमी बेकारच पावता म्हण अशेंच तेका दिसलें आसतलें बेकार रावले जाल्यार कित्याक आमचें काम तर आमी सारकें बेकार पडल्यात अशें दिसलें जाल्यार तेका दिसलें आसतलें आपणाच्या ऑफिसान आमदाराच्या ऑफिसान तेंकां म्हाका कामाक लावचो 15,000 सांगपाक म्हाका सांगपाक दूख दिसना खुशी दिसता जे आमी सिल्वेरा फॅमिली आसा सिल्वेरा ब्रदर्स आसा सिल्वेरा फिशरीज आसा हे आमचे फॅमिली कडेन सांगूंक सोदता तुमकां सगल्यांक आमी ट्रेडिशनल फिशरमॅन आमी ट्रेडिशनल फिशींग चलता आमचें म्हणजे आमच्या लोकल फिशरमॅन आमचे कडेन ट्रॉलर्स आसात फॅमिलीचे आमचे अराउंड 10-12 ट्रॉलर्स आसात आनी हे ट्रॉलर्सांचेर एक ट्रॉलराचेर 35-40 लेबर आसात कितले लेबर आसतले 400 लेबर आसात हे आमी सगळे फॅमिलीचे बिजनेस हे आमी चलयतात 400 लेबर आसतले आनी 400 लेबरांक तो म्हाका कामावून घेता तुमचे पूण हांव सांगूंक सोदतां आरजीपीच्या लिडराक मनोज परबाक तो म्हाका कामाक दवरता हांव ताका फाल्यां सावन म्हाज्या घरा कडेन ऑफिसान कामाक दवरता 50,000 हांव दिता ताका 50,000 पेमेंट दिता फाल्यां सावन तेणे म्हाज्या घरा कडेन येवन म्हाज्या ऑफिसांत रावचो घरा कडेन म्हाजें ऑफीस आसा थिंगा रावचो फाल्यां सावन तेणे जॉयन जावचो 50,000 हांव ताका दिता टायमींग लागून सांगता टायमींग 9 o'clock येवचो बरें ऑफीस टायमींग वॉट एवर ऑफीस टायमींग गव्हर्मेंटाचो टायमींग आसा वॉट एवर टायमींग तेणे येवचो 9-5 आनी जो टायमींग दिना जावं जाल्यार सॅटरडे येवपाचो सॅटरडे आसा सॅटरडे मागता संडे ताका फ्री ताका जर तर सॅटरडे फ्री जाय ऑफ जाय सॅटरडे हांव केन्ना आपयता तेन्ना मातशें येवचें पडटा कित्याक आमी जॉबाक लायल्या म्हणटर भुरग्यांक केन्ना पूण गव्हर्मेंट जे आमचे स्टाफ गव्हर्मेंट जे सर्वंट आसात मंडे टू फ्रायडे तें काम हांव ताका दिता 50,000 हांव ताका दिता तुमी ताका सांगात ते कडेन विचारात परत विचारात 50,000 सिल्वेरान ताका दिता म्हणटा हांव दिता 50,000 फाल्यां सावन एग्रीमेंट तेणी करचो जावं ऑफिसान येवचो आनी म्हाका मेळचो ओके आनी एक म्हणटा